देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक मुगाळ भाव भयणीनो कीर्तन 69 32 वोळ साम 69 वर्स 32 देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. खालत्या मनशानो हें पळया आनी संतोश भोगा. देवाक सोदतेल्यानो तुमचीं काळजां नव्या जिवान बरा. आयच्या दिसा परत एक पावटी सुम्याक आराधन करूंक आमी सांगता मेळ्ळ्या. खलतेपणी भक्तीपणी हो वेळ आमी करसूंक मुखार सरता. आमचीं काळजां संतोश भरीत तोसू देव करता, आमकां नव्या जिवान भरता. देखून ताका आराधन करन गावया आमी गीत स्वादीक सक्रामेंता खालत्या ह्या बिडारा. आमच्या बुकांत K9 पेज 152 दैवी गायना बुकान K9. स्वादिक सक्रामेंता खालत्या या बिडारा रावला येरसनारा बापाच्या कुवारा. सोमे सुबांताळे काळजां आमची भेटयता गायना. स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता आमकां बासावन रावलाय. तुजी देव सवकासाय आमची दुकां पुस्ताय. तुजे सशिंदावोन येता आमची कंद बेजाराय सांगता. स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता देखून रूपुल्याचे पून भावार्थ्यांक दिशे मुकामोर देवाचे फांकय कीन तुझ्या सारक्याचे आमची जिनी संतोषांचे. स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता. पिढीभर मौनपणे आमी सुम्याक नमान करया, आराधन करया. खलतेपणी भक्तीपणी ताका आमी नमान करया. कसमी आमचे खातीर कलतो जावन ह्या सक्रामेंतांत हजार जाला.
कुडीन रक्तानत्म्यान देवपणान संपूर्ण तरांतो सरसा तो सुसुमी आमची काळजां संतोष बरीत करता तो सुसुमी दिसान दीस ताचे समोर आयिल्ले आमकां नव्या जिवान भरता. कीर्तन 105 पयली ओळ तावन 5वी ओळ देवाचें उतर आमी वाचतां ह्या कीर्तनांत Psalm 105 verses 1 to 5. हालेलुया सर्वेस्परा कर गांदिया ताचें नांव उलो करा. परसां मदें ताची कृत्यां परगट करा. ताका गितां गाया ताची स्तुती करा. ताची असर्यां वर्णिया. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बगा. सर्वेस्पराक सोत्तेल्यांची काळजां उल्लासूं. सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा. सदांकाळ ताचें मुखामळ सोदा. ताणें केल्ल्या असर्यांचो आनी विस्बिताचो ताणें उसारलेल्या निर्णयांचो उगडास धरा. मगाळ भावनो आनी भयणीनो देवाक आमी अर्गां दिवंक हें कीर्तन उलो करता. आमकां सांगता कळीत करता ताची असर्यां विस्मितां आमी वर्णन करी जाय म्हणून. जायतीं असर्यां देवान केल्यान एक असर्यां जावन आसा आमी दिसपडतें एक नवो दीस पळोवचें. आमी जिवंत आशिल्लेंच एक वर्तें अजाप जावन आसा. ह्या कश्टांच्या काळार देवान आमकां जिवंत दवरल्यान आमी ताचे समोर येता तें आनी एक अजाप. तें आनी एक वर्तें भाग आनी देणें. आमकां देवान दिसपडतो ग्रास दिला. आमकां देवान सर वायट विज्ञानवरांतली निवारल्यान कालची राती बरो सुशेग बरी न्हीद सुम्यान दिल्या. बरी भलायकी आमकां आसा. कितलीं देणी कितलीं अजापां हांवें तुमकां सांगीत जाय म्हणून ना. एक घडी आमचे दोळे आमी दंपया. नवो दीस दिल्लो देव आमकां बऱ्यांतलें बरें सक्कड दिल्लो. शांती समाधान दिसपडतो ग्रास वारें उदक खाण जेवण पिवण सक्कड बरें कुटुंब बरीं मनशां माया मोग संतोश समाधान सगळें देवान केल्लीं विस्मितां व सर्यां जावन आसात. प्रिय देवाक आमी अर्गां दिसय. कितलीं अर्गां दिल्यार उणींच जावन आसात. एकडी बोर आमचे दोनी हात आमी वयर बारया सुम्या मुखार आनी ताका अर्गां दिवया. ताचें नांव आमी वर्णिया. ताच्या नांवान संतोश पावया. दोनी हात आमचे वयर बारया. कित्याक हेंच आमचें आमी ताका करये चल्लें वर्तें मागणें अर्गांचें जावन आसा. दोनी हात बांद एक घडी आमी निरंतर अर्गां दिवया. हालेलुया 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 लॉर्ड. अर्गां तुका होगलाप तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सुम्या. एक नवो दीस आमकां दिल्ल्या चड बेसावांनी कृपे देण्यानी भरलेल्या आमकां राखून सांबाळलेल्या आमकां दिसपडतो ग्रास पिवंक उदक खावंक जेवंक सुम्या आमकां खाण जेवण आनी सगळें दिवन बऱ्या भलायकी ह्या वायट जावन आमकां निवारलेल्या बरो विशय न्हीद सुशेग आमकां दिल्ल्या सुम्या तुका सांवर्गां वी प्रेज यू वी थँक यू वी ग्लोरिफाय यू लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक यू Jesus, thank you Father, thank you Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah Lord. Thank you Lord. सुम्या कर गांधी उन्हें गव्या गीत आमचे देवी गायना बुकांत R7 page 211 R7 अर्गा होगळा तुका दिता धन्या देवा हावडसिता. अर्गा होगळा तुका दिता धन्या देवा हावडसिता. कृत्यास भारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता. अर्गा होगळा तुका दिता धन्या देवा हावडसिता. कृत्यास भारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता. निरंतरी ताळयो बिडून आमकां रचल्लो देव आमकां बसता आमकां सांबाळटा दिसान दीस तशी कृत्यां आमी वर्णिता ताका स्तुती करता. तो आमकां संतोश भरीत करता नव्या जिवान भरता. कृपे बेसांवांनी भरता. सुम्याक
आमी अर्घां दिवया, स्तुती करया. आमकां सर्वांक अदीक मोगान रचलाय, क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलाय. आमकां सर्वांक अदीक मोगान रचलाय, क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलाय. देनी सबार तुवें आमकां दिल्याय, कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय. अर्घां होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव वर्णिता. प्रत्यास भारती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. आमी अर्घां दिवया आयच्या दिसा आमचे इश्ट खातीर आमकां केल्ल्या उपकारांक देवाक अर्घां दिता आसतना सबार भाव भयणी हांगासर जल्मा दिसा खातीर अर्घां दिवंक आमकां सांगतात. तांकां मेळिल्ल्या उपकारांक ती अर्घां दिवंक सांगतात. आनी दिसान दीस आमी आराधनान भाग घेवन सुम्या सुमे वेळ करसून आमचे थंय सबार उपकार सुम्यान केल्यात. आमचे उपकार नियाळ्या आज सुम्यान केल्ले विस्मिता सर्या नियाळ्या अर्घां दिवया. प्रतीक तरान आज जल्मा दिवसाचें रन करसो चेतन डिसोजा USA, ब्लेसिटा मास्करेनस बेळवाय, आर्यन पिंटो खोडियाळ, बर्नेस डिसोजा मालाड मुंबई, शांती फर्नांडीस बायरेन, 60th बर्थडे लिडिया पिंटो मुंबई, 76th बर्थडे आयरिन डिमेल्लो. ह्या भाव भयणी समेळ मेळोन हेरां जीं कोण देवाक आज अर्घां दितात, फ्रांसीस डिसोजा आनी कुटाम, वालेन्सिया वालेरियन जुलियाना डिसोजा मानिपाल, पावल डिसोजा आनी कुटाम मोडबेळ, तशेंच वीडा नरोन्ना थाने. ह्या भाव भयणी समेळ मेळोन आमचे उपकार नियाळून सुम्यान केल्लें बरेंपण नियाळून अर्घां दिवया. ताची स्तुती करया निरंतरी. पियोंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय, दिसपडतो ग्रास सर्वांक फावो केलाय. पियोंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय, दिसपडतो ग्रास सर्वांक फावो केलाय. विघ्नान वरांतले सदांच राखून वेलाय, आमकां मोगान तुजेच करून घेतल्याय. अर्घां होगळा तुका दिता, धन्या देवान हांव वर्णिता. प्रत्यास भारती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्घां होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव वर्णिता. प्रत्यास भारती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गाय. हालेलुया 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 हालेलुया. त्रिएक देवाक आमी अर्घां दिवया, बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हालेलुया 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 हालेलुया. लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुका सांग सुम्या, महिमा तुका सांग, स्तुती तुका, वंदन तुका, तुजें नांव सल्लें सांग सुम्या. We praise you, Father. We praise you, Lord. Praise you, Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. कीर्तन 97, 30 आणि 3 वोळ. Psalm 69 verse 33. देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा, कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचें मागणें आयकता. बंदेंत आसलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. मुगाळ भावना आनी भयणीनो, दुबळ्यांचें मागणें देव आयकता म्हळ्यार दुबळी म्हळ्यार कोण? बायबलांत पवित्र पुस्तकांत दुबळी म्हळ्यार जेजू म्हणटा 8 बगेन सैत जेजून म्हळां, आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात तीं कितलीं भागी. देवाचें वा सर्गीचें राज्य तांचें. दुर्बळी म्हळ्यार कोण देवाचेर पातयेवन रावतात, कोण देवाचेर हुंदून जियेतात दिसपडतें, कोण देवाचेर विश्वास सदांच दवरतात. सदांच म्हळ्यार हर एका वेळा आनी घडये, सुखा दुखांत, कश्टांत, भलायकेंत, पिडेंत,
हर एका वेळा कळा नासतना देवाचेर दिश्ट घालून जियेतात, देवाचेर विश्वास दवरून जियेतात. देखून आनी एक कीर्तन 113 Psalm 113 7वी वोळ देवाचें उतर कितल्या पुरबायचें. थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा, खालत्यांक देव धुळींतलो उबारता, दुर्बळ्यांक तो शेणांतलो वयर काडटा. धुळींतलो शेणांतलो वयर काडटा म्हणटा. देखून हांवें कितें वेळा इंग्लिशान म्हणचें, ह्युमिलिटी इज द की फॉर ब्लेसिंग. खालतेपण जावन आसा आमकां देवाच्या आशिर्वादांक एक सावी आसले बरी. जेन्ना आमी देवा थंय विश्वास दवरून देवाचेर पातयेवन आमी दुर्बळी म्हळ्यार तशें खालतेपणी तशें मुखार येता दिसपडतें. आनी आमी हें करनासा. ह्या कश्टांच्या काळार आमी आसा. कोरोना म्हणलें खरग अजून आसा. कितले कश्ट आनी तत्वार संवसारार आमच्या कुटुंबांनी आमच्या भोंवारी आसात, तरी आमी आमचो विश्वास देवाचेर दवरला. आनी हें देवाचें देणें मोगाळ भोवना आनी भयणीनो दिसपडतें आमी सुम्या मुखार येता. सक्रामेंता सुवें एक अर्दें वर दिसपडतें आमी करसिता. तरी ह्या घडये प्रत्येक पटी आमचे दोळे आमी धांबया. मागया आमी आमची दिश्ट सुमयाचेर आसूं. खालतेपणी सुमया मुखार आमी आयल्या. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता, शेणांतलो वयर काडटा म्हणटा. आमचो विश्वास देवाचेर, आमची पातयेनी ताचेर. आनी आज परत एक पौडी सुम्या मुखार आयिल्ली आमी. सुम्यान आमकां आपयलां, सुम्यानच आमकां सांगात हाडल्यान. मागया आमी ह्या समर्पणाच्या वेळार आमचें समर्पण आमी करतना आमचे विविध गरजो जे कितें आसा सगळ्यो सुम्याक कळीत करया. देवाचें उतर म्हणटा, कसलो सुखोंत हुस्को करिनाकात. सगळी गरज मागण्यान उपकारी मनान देवाक कळीत करा. सगळ्यो तुमच्यो हुस्को वा गरज कितें आसा देवाक कळीत करा. लेट युअर रिक्वेस्ट एंड प्रेयर्स बी मेड नोन टू गॉड. आनी देव आमी ताका कितें कळीत करता, सांगता, तें घेता. दुबळ्यांचें मागणें तो आयकता. आज ह्या समर्पणाच्या वेळार आमकां आमी समर्पण करया. प्रत्येक तरान हांगासर सबार जाणांनी ते सवां बरोवन गेल्लीं आसात ह्या दैवी ग्लोरी मंदिरान. दीस पडतें आमकां फोन करून SMS मुखांतर वा हेर सबार तरांनी जायतीं भाव भयणी आज रडोवन दुखां गळोवन कंगाल सबार फुडें कंगाल निराश जावन आमचे कडेन मागोवंक सांगतात. देखून आमचे कडेन कोणें मागोवंक सांगलां तांचो उडास आमी कडया ह्या घडये. आमची मागणी देवाक भेटोवया. प्रत्येक तरान आज आमी मागता सोनल लोभ खातीर. तें ताणें आदारलेल्या एका पातकांचें बक्षांनी ताका लाभशाक खरेपणी पातकां वळखूंक करपा मागता आसा. आमी मागता सँड्रा सँक्टीस डोंबिवली, मेरी थांबे कॅन्सरांत आसा. जे सुबार भाव भयणी सुवें तांच्यो गरजो कोणी आस्पत्र्यांनी घरांनी आसात, वळवळून आसात. जायतीं जाणांची निराश जाल्लीं आसात, चलवल्ले बरी आसात. तांचो उडास आमी काडया आनी मागया. हें गतार आमी गायतना ह्या घडये आमी आमची मागणी ते सवां सुम्याक समर्पया. समर्पितां जेजू म्हजें जिवीत सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका तूं कर. एक बोर मोगाळ भोवन आनी बीन आमचे दोळे आमी धांपया. आमचे हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. आयचो संदेश सुम्यान आमकां सांगला, दुबळ्यांचे मागणें देव आयकता, खालत्यांक तो तिरस्कार करिना. आज आमी आमची पातकां कितेंय जावं सगळीं पातकांय सुम्याक दिवया. जर आमी पातकांत आसां, वायटांत आसां, सांपडल्या तर सुम्याक उलो मारया, ताची दया मागया. त्या पातकांतलें वायटांतलें सुमी आमकां निवारता. जुलय म्हयन्यांत आमी आसां. सुम्याच्या आमोली रक्तान ताणें आमकां सोडयलेलें आसा. सुम्याक सांगया, सुम्या तुज्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. सुडका दी, सोडवून दी. हांव म्हाकाच ही सर मागणी ते सवां बेडितां समर्पितां जेजू. दैवी गायना बुकांत L27 पेज 170 L27.
समर्पिता जेसू ओचे हे जीवित सांडून पातकी चिनी नेतळ माका कर समर्पिता समर्पिता जेसू मुझे जीवित मुझे है जीवित सांडून पातकी चिनी नेतळ माका कर नितळ माका कर घे सोमिया घे तू माका काळीज मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका मुगाळ भावना बहिणीनो सर्व सुस्म्याक दिव्या कोणी कश्टांत आसा तर संकश्टान पिडेन कश्टां वयर कश्ट येवन सलवल्ले बरी बघता निराश जाल्ले बरी बघता सुम्याक उलो मारया सुम्यान जैत आमकां सोडून दिलां कुडसारता ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या ताच्या अमोली रक्तांत आनी धुवन आमकां नितळ केल्यान तस सुमी सुडका सुडवून आमकां दिता आमकां सुम्या मुखार ह्या सक्रामेंता मुखार समर्पण करया भाव भयणीक कुटुंबांक मोगाच्यान जाणी मागणें विचारलां तांकां आमी मागता म्हूण बसयलां सगळ्यांक आमी भेटोवया जिणयेंतल्या घडीतांत एक सुरो हांव जाला निरासपणांत हांव आसा तुंच म्हजो बरवसो दी तूं म्हाका आसरो उजवून म्हज्या आत्म्याचो घे सुम्या घे सुम्या घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका घे सोमिया घे तूं म्हाका घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका भेटोवया आज भाव भयणीक आमी भेटयत आसतना आमची गरजो आमी भेटयत आसतना कोणी अंतरून गेल्लीं आसात आमच्या आदीं गेल्यात आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाची तांचोय आमी उडास करया तांकांय सुम्याक समर्पण करया ससान जिवीत दिल्लो तो सुमी जोड दिल्लो ताका देखतेल्या सत्मानतेल्या कोणाचोच सुनास जाय म्हणून जमणून तोच ह्या संवसारी येवन आमकां जिवीत ससनाचें जिवीत दिल्लो ह्या भाव भयणीक ससान जिवीत दी म्हणून आमी मागया प्रतीक तरान पुलगतल्या आत्म्या खातीर आमी मागता मागोवंक आमकां सांगलां ग्रेगरी दुल्सन डिसोजा आनी कुटाम सिल्विया डिकोस्टा कुवैट शांती नोरोना कुवैट लतिशिया लुईस मुंबय डॉल्फी मेंडोन्सा तशेंच आमी मागता फ्रांसीस ऑसवर्ल्ड डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मार्गरेट डिकोस्टा रॉनी रोड्रिगस सल्वादोर लोबो मार्गरेट डिकोस्टा मुंबय सिस्टर सेलिन LDF सिस्टर लियोनार्डा फ्रांसिस आनी लूसी डिकोस्टा स्टॅनली डिकुन्ना जुलियाना डि सिल्वा जोसेफ आनी रोसी डिसोजा जस्टिन मेंडोन्सा सल्वादोर आनी लेवीसा मिनेजेस कुटुंबांत अंतरल्या बसत मागतात फिलिप आनी दुलोरीन क्रिस्टिन लोबो महिन्याच्या उडासाक डेनियल मार्क मिनेजेस मुंबय महिन्याचा उडास अंजला वास कलिना जल्मदिवाच्या उडासाक 100th बर्थ एनिवर्सरी लेट सेबास्टियन रोड्रिगस कुटुंबांतरल्या बसो लीना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर फेबियन डिसोजाच्या आत्म्या खातीर एडवर्ड आनी फ्लोरिन बरेटो बेनेडिक्ट आनी जुलियाना डिसोजा बेनेडिक्टा डिसोजा आंबेबळ पियूस पिंटो वालेन्सिया बर्थल नोरोना मुंबय ह्या भाव भयणी सुवें सलेल्या सुमेस्तां खातीर आमी मागया सुम्याक आमी उलो मारया संवसारीक खुशाला एक सोम्या हांव बुल्लो तुका विसरूनची येलो
पातकाच्या जाळांत हांव सांपडोन आसा सोमिया काकुळट मुजेर तूं दाखय गे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज मुजें दिता तुका घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज मुजें दिता तुका. आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया सोम्याक सादे जाल्यार आमी दिंबी घालया जावन एक गुर्त आमचे समर्पणाचो आस जावन एक गुर्त आमच्या कलतेपणाचो कित्याक तुमी आमकां आयकता म्हणल्यार त्या बरोवशेन आमी मागता कलतेचे मागणे तो आयकता धुळींतलो शेणांतलो तो वयर काडता तर ह्या सुम्याक आमकां समर्पण करया ह्या भाव भयणीक जेंचे खातीर आमी मागता वास जिगोन कश्टान संकश्टान वायटान पातकांत विविध तरांच्या गुलामपणांत आसा तुमी सुटका दी म्हूण आमी मागया तुम्याक सांगया समर्पितान शिसू म्हजें जिवीत म्हजें कुटुंब ह्या सगळ भाव भयणीक सगळ्यां खातीर आमचे हात उबार आमी निबी घालून सुम्याक सांगया समर्पिता जेसू मोजें जिवीत सांडून पातकीची नितळ म्हाका घे सोम्या घे सोमिया घे तूं म्हाका घे तूं म्हाका काळीज मुजें काळीज मुजें दिता तुका दिता तुका घे सोम्या घे सोमिया घे तूं म्हाका घे तूं म्हाका जिवीत मुजें जिवीत मुजें दिता सोम्या तुका गुलाम मारया घे सोम्या घे सोमिया घे तूं म्हाका घे तूं म्हाका पिडा म्हजी पीडा मुजी दिता तुका घे सोम्या घे सोमिया घे तूं म्हाका घे तूं म्हाका पातकां म्हजी पातका मुजी दिता तुका घे सोम्या घे सोमिया घे तूं म्हाका घे तूं म्हाका सर्वस्व सर्वोस मुझे दिता तुका हालेलुया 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 सकळ सुम्यांक भेटून दिवया ताचेर आमचें बेसांव ताचेर आमचे आशिर्वाद जे कितें आमी आज घडयता सुमी घालता कालत्यांक आयकून सुमी दुबळ्यांक आधार दिवचो तो जावन आसा Lord, we pray right now in your mighty name, bless us, heal us and deliver us, Sumya. आमकां आमच्या कुटुंबाक आमचे जागे आमच्या मोगाच्यान काम नातली फुडाराची गंध आसली सुम्या निराश जाल्ली सलबल्ले बरी आसात आज आस्पत्र्यांनी घरांनी वळवळ आसा त्या भाव भयणी जांचे खातीर आमी मागता सुम्या तांची दया कर सुम्या तुका मरचरी एकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर The name of Jesus may be blessed and healed and set free. Be delivered in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 Lord. Wash us with your precious blood. तुझ्या नावान रक्तान सुमी आमकां धुवन नितळ कर रक्ताचें संपूर्ण संरक्षण आमकां दी आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या समस्यांचेर आमच्या मेसावांचेर Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Jesus. Thank you for blessing us. Hallelujah. सुम्याचें बेसांव आमचेर आमच्या देसावांचेर आमी तकली बगावन जोडून घेवया. प्रवेश गीता में गव्या
दैवी गाना बुकान गीत नंबर ये 8 522 गाव्या नोवे ये गीत आमी नावडी आमी आमच्या सौम्या वंदन ताका भक्तेन आमी हरसी आमी आमच्या राया ताळे उबारून सौम्या करसिया हात वयर उबारून ताका बोब मारया सर्व आमी मेळो ताका वर्णिया उपकारांक ताच्या अर्गामी दिव्या गाव्या नोवे ये गीत आमी नावडया आमी आमच्या सौम्या वंदन ताका भक्तेन आमी हरसी आमी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. ख्रिस्तदय मुगाळ भावनो आणि बहिणीनो आयच्या दिसा परत आमी सांगाता मेळ्ळ्या ह्या बलिदानांत वांटो घेवंक हांव आज जुलय म्हयनो जाल्ल्यान जेजूच्या अमोली रक्ताचे मीस काडटा. भोवपुरबायचे मीस त्या रक्तान सुम्यान आमकां धुल्यांत हरी एका बलिदानांत सुमी आमचे दय आमकां मेळोवंक येता. आमी ताका आयकता, ताका पळयता आनी ताका सेवता. आज जायते जाणांक आमकां सेवंक जायना पूण आत्मीक रितीन ताचे ते आमी एक जाता आनी हो सुमी ताचे ते आमी एक जाता आसतना जे कितें ताणें केलां तो आमचे थंय परत करता. आमकां ताच्या रक्तान धुता, आमकां नितळ करता, आमकां सुडका दिता. ह्या कश्टांच्या काळार तो आमचे सोवे आसा आनी आमकां चलोवन व्हरता. हो आमचो भावार्थ. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी दांपया कलतेपणान भक्तीपणान भावार्थान सुम्याक आमी लागीं सरया. ह्या बलिदानांत वांटो घेवया. तेच कृपा सुमी आमकां दिव. सुबार पोटी आमी आमच्या अस्कतकायक लागून सुकल्या. भावार्थान देवाक लागीं सरोवन हांव भक्तीपणी कलतेपणी आमी बलिदानांत वांटो घेवंक ना. ते सगळे संदर्भ नियाळ पातकां नियाळ वळखोन सुम्या लागचे एकामेका लागचे बगसने मागया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बगसने दिवच्याक तुका बापान धरला. सुम्या काकुळट कर. सुम्या काकुळट कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर. आमचे खातीर विनाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुम्या काकुळट कर. सुम्या काकुळट कर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या मोली रक्ता वरवीं सगळ्या मनशांची तुवें सोडवण केल्याय. तुज्या गणीत काकुळटीन तुवें आमकां फावो केलाय. तें देणे आमचे सोवें सांबाळ आनी आमच्या सोडवणेचो गोट संभ्रमोन ताचो फळ आमी चड आनी चड भोगूंक तुजी कृपा आमकां दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. लेवीचे कुलेचो एक दादलो आसलो आनी तो त्याच कुलेच्या एका स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो. ती गर्भेत जाली आनी तिणें एका चरका भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो सुंदर आसलो. ते पळोवन तिणें ताका 3 म्हयने लिपोवन दवरलो. ताका आनी चड काळ लिपोवन दवरून तिच्यान जालें ना देखून तिणें बेताचो एक पेटारो घेतलो.
ताका डांबार आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तांत घालून न्हंयदेगेर झाडा मदीं दवरलो. ताका कितें घडत काय म्हूण पळोवन ताची भयण थंयच लागसार रावली. तेदवा फरावांची धूव न्हंयत न्हांवंक आयली आनी तेच्या सांगातींनी न्हंयदेगेर भोंवताल्यो. झाडा मदें तिणें एक पेटारो पळोवन तो हाडूंक आपल्या सकाळीक धाडले. तो उक्त करतास एक चरको भुरगो तिका पळोवंक मेळ्ळो. तो रडतालो. तिका ताची बिरमो दिसली आनी तिणें म्हळें, हो एक हेब्रोमाचो भुरगो. तेन्ना भुरग्यांचे भयणीन फारावाचे धुवेक म्हळें, तुजे खातीर ह्या भुरग्याक तूं दिवंक हेब्रेवा मदल्या एकल्या स्त्रियेक आपोवंक वचूं वस म्हळें फारावाचे धुवेन. आनी चेडूं भुरग्यांच्या आवेक हाडून गेली. फारावाचे धुवेन तिका म्हळें, ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी. तुजी मजुरी हांव तुका दितली. ते स्त्रियेन भुरग्याक वेलो आनी ताका आपलें दूद दिवन पोसलो. भुरगो वाडतास तिणें ताका फारावाचे धुवेक शशी हाडलो. फारावाचे धुवेन ताका आपल्या पोता बरी वागयलो. तिणें ताका मोइजे म्हूण नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका उदकांतलो काडलो. मोइजे वाडोवन व्हड जालो. एक दीस आपल्या हेब्रेव भावांची भेट करूंक गेलो आनी ताणें बरोसो वावर पळयलो. थंय एक इजिप्तकार एका हेब्रेवांक मोइजेच्या भावा पैकी एकल्याक मारतलो तें ताणें पळयलें. मोइजेन आपल्या भोंवती दीस गेली. थंय कोणूच नातलो तें पळोवन त्या इजिप्तकारांक ताणें जिवेशी मारलो आनी रेवेंत पुरलो. दुसरे दिसा तो परत आयलो आनी दोग हेब्रेव झगडटाले ताणें पळयलें. गुन्यांव आसल्यांक ताणें म्हळें, तुज्या भावाक तूं कित्याक मारताय? ताणें जाप दिली, तुका आमचेर फुडारी आनी मुन्सिपीदार कोणें नेमला? इजिप्तकाराक जिवेशी मारलेले बरी म्हाकाय जिवेशी मारूंक तूं सोदताय? तेन्ना मोइजे भियेलो आनी ताणें आपल्या इतल्याक म्हळें, ही खबर खरेंच सगळ्यांच्या कानाक पडल्या. फारावाक ही खबर मेळटाच ताणें मोइजेक जिवेशी मारूंक सोदलो. देवाचे उतर हे. देवाचे वळपकार. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यानो सिरेस्प्राक सदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतली. दुबळ्या धाकट्यानो सिरेस्प्राक सदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतली. हांव उपरांत रोमला, म्हज्या पांयांक ताल मेळना. हांव सरोवराच्या उदकांत पडला, लारा पोंदा सांपाडला. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यानो सिरेस्प्राक सदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतली. वेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून म्हजे लागीं प्रार्थना मागता सर्वेस्पुरा. तुजे व्हड दयेन म्हाका आयक देवा. विश्वास देनिया म्हाका पाव. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यानो सिरेस्प्राक सदा तुमची काळजां नव्या हुरूपान भरतली. हांव देवा निर्भागी
आनी सुद्दां दुखेस्त म्हजी सोडवण कर म्हाका उबार गितां गावन देवाचें नांव हांव वर्णितलो अर्घ स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलो श्लोक उबड्या धाकट्यानो सरस्पराक सुद्धा तुमची काळजां नव्या रूपान भरतली हे पळोवन दुबळी धाकटी संतोसतली देवदर्शन आशितल्यांची काळजां नव्या हुरूपान भरतली कित्याक सरस्पूर दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे आयकता कोंडांक आसलेल्या ती आपल्यांची तो बेपार करता श्लोक दुबळ्या धाकट्यानो सरस्पराक सुद्धा तुमची काळजां नव्या रूपान भरतली उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. आज तुमची काळजां धरून करण्याकात बगार सरस प्रसुतालो आयकतात Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामते वापरमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. उपरांत ताणें जायती आसाऱ्या केल्ल्या त्या शाराक वचून देवा थंय ती पाटी परतूंक नांत देखून तांकां तो बेश्टोंक लागलो हा कितली पिरांकूळ जातली तुमची स्तुती एक करजिना हाय तुका बेतसायदा तुमचे मदीं केल्ली ती आश्चर्या तीर आनी सिदोन शारांत केली जाल्यार तांचो लोक खंयच्या काळा गोने मस्तूर न्हेसून आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो देखून हांव तुमकां सांगता जर तेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्रास चड काकोत लाभतली आनी तूं कफरनांव आकाशांत सरतले म्हूण तूं चिंताय कितें पातलाक तूं शिवटतलोय कित्याक तुजे थंय केल्या ती आसर्या सिदेमांत केली जाल्यार अजुनूय ते उबे आसते देखून हांव तुमकां सांगता जर तेच्या दिसा सिदेमाच्या गांवांक तुजे वर्णी चड काकोत लाभतली देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुगाळ भावना आनी भयणीनो एक सांगणी अशी आसा तुमी आयकल्या जावंक पुरो बावर्थ आसलेल्यांक असर्यांची गरज ना पूण जांकां बावर्थ ना तांकां कितलीं असर्यां केल्यारय व्यर्थ आनी थंयच आयच्या वाचपांनी आमकां उठोवन दिसता जेजू 3 शहरांचें खंडन करता खोराजीन बेतसायदा आनी कफरनांव आनी आमी आयकलें वांजेलाच्या सुरवेक जेजू त्या शहरांत गेल्लो थंय ताणें मस्तो सर्यां केल्लीं पूण जेजू तांचें खंडन करता कित्याक त्या सर्यां तांकां उपकाराक पडोवनात तीं देवा थंय पाटी परतोवंक नात देखून देव तांचें खंडन करता वा जेजू तांचें खंडन करता तशेंच आमी पळयल्यार आमच्या जिवितांत जायत्यो सर्यां देवान आमचे थंय केल्यांत पूण ती असर्यां कित्याक देव करता आनी त्या असर्यांचो उद्देश कितें हांवें पत्युंचें असर्यांचो उद्देश जावन आसा आमी देवाक चड आनी चड वळखूंक देवाक लागीं सरोंक आनी अशें देवाक लागीं सरन ताचे तें आमी जियोंक पूण आमचो भावार्थ सर्यांचेर आमी बांदल्यार जायना कित्याक आज पळया कोरोना कर्ग आयला कितले जाण आमी मागून सासांव हें कर्ग काड देवाक काडयेत एकच घडी पूण देवान काडूंक ना सोडलां जावंक पुरो पूण आमी नेना असो उद्देश कितें बट गॉड नोस देवाक कळीत आसा पूण जर तर आमी आमचो भावार्थ सर्याचेर बांदल्यार एक दीस सर्यां जायना जाल्यार तो भावार्थ
सुकता तुटून वेता. आज हें कर्ग काडूं ना म्हणून थोड्यांनी देव खंडीत हें काडूं ना देखून देव ना म्हणचें आसा. देव ना. पातयेंनी सांडलेलीं आसात, पातयेंनी सुकलेलीं आसात, धैर्य सांडलेलीं निराश जाल्लीं आसात. कित्याक निराश? कित्याक तांची दिश्ट देवाचेर ना, मुगार अस्सर्यांचेर आसा. आनी अस्सर्यांचेर आसल्ल्यांची गत अशी जाता. देखून आमी अस्सर्यां सोदचें, अस्सर्यां जायना म्हणून ना, बावरतान जातात. म्हळ्यार आयच्या आराधनांत आमी जिवंत आसचें तें एक व्हडलें अस्सर्य. देवान आमकां दवरल्यांत एक बरी भलायकी दिल्या. आमकां दिस पडतो ग्रास आसा ह्या कश्टांच्या काळार. आमकां कालें वारें, उदक, उजवाड आमकां पळोवंक जाता, आमकां सक्कड करूंक जाता. हें अस्सर्य न्हय गे. देव आमचे सवय आसा न्ही. आनी तेंसायच्या पयल्या वाचपान पळया मोइजे. हेब्रेवांक कालचे वाचप आमी आयकलां तर फराव्यान आदेश दिल्लो हेब्रेवांच्या भुरग्यांक नास करीजे, उदकांत सोडिजे. आनी आज त्या मोइजेक उदकांत सोडलो जाल्यार देवान विचित्र मांडावळेन म्हणलें बरी ताका राखलो. आनी ताका राखोन ताका सांबाळलो. आनी उपरांत आमी जाणा मोइजे कितें जालो. देवान ताका विंचून हेब्रेवांक सोडोवचे खातीर इजिप्त घराच्या गुलामपणांतली मोइजेक विंचलो. एक मर्डरर तो. ताणें खूण केल्ली जाल्यार देव जाणिना. देखून देव आमी कोण म्हूण आमी पळयना, पातकी गी, खुणीगार गी नो. पूण देवाचेर विश्वास दवरतल्यान आमी वाचल्यार रोमाकारांचें पत्र 8:20-8 देवान आपयलेल्यांक ताचो मोग करतल्यांक सक्कड संगती देव बऱ्याक पडशें करता. तो देव आमकां बावडटान विश्वासान ताचे सवय जिवंक कृपा दिवं, आदार दिवं. आमेन. भेटयता ही काणीक बापा उण्या वायनाची, भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची. काणिका संगी भेटयता जिनी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणीक ही आमची, मोगाचो उपकार जावन तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यांनी भरजिनी आमची, कृपादी जियेवच्या जिनी मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकानी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या दबास विस्फोर म्हणून घेऊ. भोव दयाळ बापा, तुज्या वेदीचेर तुका भेटोवंक दाना आमी हाडल्यांत. ह्या भेटोवणे वरवीं नव्या कराराच्या मध्यस्था जेजू चडशीं आमकां पावय. ताच्या अमोली रक्तान आमकां धुवन पवित्र कर आनी तुज्या दैवीक जिवितान आमकां नवीन कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सवय सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमा सुमेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाक खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी तसो पटलाव करतल्यांक सासनीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गीं तुका जय जय.
उसगी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर म्हूण मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागता हांव बापा. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगीवन जुजय तिचो पती, भगीवन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान प्रतीक तरान सारनोळ आमचो घडणार. सांजुजय फ्रेनाड मेड्स, हेसवडीचे मार्तीर भाव, ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो भावार्थ असर्यांचेर न्हय, खंयच्याय हेर संगतींचेर न्हय, बगार देवाचेर दवरून सदांच ताचे तें विश्वासी आमी रावोंक जियोंक सुम्याची कृपा आमी मागया. जेजून शिकयल्लें मागणें आमी संगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दायकुण्या जिवितांत सवच खाय आमकां दी. सर्गींचे माग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुरय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार. कोरोना म्हणल्यार महाकर्गांतली आमकां राख सांबाळ आनी निवार. आनी सोराकांतांतली आमकां वाटय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना.
सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मरतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे असो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें मुजरींचे म्हाका पावना उतरांस म्हाका भलायकी दितली. काळीस मुझे लालेता तुका मुझा मोगाळ देवा. अभिषेक तुझे बागर म्हाका मुझा कर्या जिवा मुझा कर्या जिवा. तुझे थंय धांवून येता सोदून तुजो आसरो सोदून तुजो आसरो. मुझे सर्वच तुका दिता ना कोण म्हाका दुसरो ना कोण म्हाका दुसरो. तू सोम्या मुजो आधार आनी बरवसो जाजिनी वाटे सांगात मुजो. अतरेकाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजरा साय म्हण हांव पाती येता. खरोस आजार सायम नांव पतिता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्वस तुमप्रास तुजो चड मोग करता चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मे रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तुज्या काळजांत तूं ये. तुमच्या काळजांत आसाय म्हण पाती येवन तुमच्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकस हांवें केदींग हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळो सजाव म्हाका सोडी नाका. आमीन. आमीन. प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा जिवीत सौंड आनी सडूणची काल समकान दिवन तुवें आमकां दादोशी केल्याय. आमच्या सुडवंदराचें रगत आमकां सासनीक जिविताची झर जावं. ह्या झरींतले दिसान दीस पियोवन तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां आमी जावंक पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ताळयो पेटून गावया रसना राखना वाडुया. सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना. सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.